तो जर देवळान जाहीररित्या ग्रामदेवीची आणि गावकरांची माफी जर मागना जाल्यार फुडली कितें एक्शन आहा तें देवस्थान म्हणून ते घेतला. नमस्कार, म्हजें नांव रघु शेट्टी आणि काही दिवसां पयलीं हांवें एक पॉडकास्ट केल्लो आणि त्या पॉडकास्टान हांव कळत नकळत देवी बद्दल किंवा गुरुजी बद्दल कितें तरी चुकून उलोवन गेलो आणि हे म्हाका मान्य आसा, म्हजी चूक जाल्या, हांवें अशें उलोवपाचें नाशिल्लें. पण मनांतल्यान कांयच म्हणल्यार अशें मनांतल्यान दुखोवपाची कोणाची मनान भावना नाशिल्ली. पण तरी ह्या हातूंत भितर जर कोणाक दुखवला तर पयलीं तरी हांव भुमिके माते कडेन चरणा कडेन नतमस्तक जाता. तशेंच कमिटीक जर दुखवल्या, आमचे थंयचे गुरुजीक भटजीक कितें दुखवला किंवा ग्रामस्थ कोण दुखवला, हांव ही म्हजी चूक मान्य करता आणि ही चूक म्हजी जाल्ल्या कारणान देवी मातेन आपल्या चरणा कडेन एक भावूक म्हणून आपल्या पांया कडेन आपल्याक माफ करचो. तशेंच जर दुखावले जे सगळे जाण आसा, अंजुनकार आसा, कायसुकार आसा, जर देवी मातेचे भक्तगण आसा आणि गुरुजी आसा, सगळ्याचे हांव अनकंडिशनल हाजी माफी मागता आणि तुमी म्हाका माफ करतले हाजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आणि तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि हाजे फुडें असली चूक केन्ना जावची ना हेंय हांव तुमकां सांगता आणि देवीक हांव भक्त आसतलो. नमो भूमिका मात काडून ऑलरेडी सर्क्युलेट केल्लो आसा सोशल मिडियाचेर आणि त्याच प्रमाणे ज्या तरेन आमकां PIन सांगला की तो देवळान सुद्दां येवन जाहीररित्या गांवकारांची तशीच आमच्या ग्रामदेवी कडेन माफी मागतलो म्हणून. ओके. मागीर आतां हो तशें सांगलें की कमिटी देवळाची आसा पळय ती हांगासर येतली, सो ती कमिटी कितें म्हणटा आतां? कमिटीचे लोक आसले ते ताका मेळ्ळा ऑलरेडी आणि तेंच्यांनी तो आपलो जो विशय आहा तो PI कडेन मांडलेलो आसा की तो जर देवळान येवन जाहीररित्या ग्रामदेवीची आणि गांवकारांची माफी जर मागना जाल्यार फुडली कितें एक्शन आहा तें देवस्थान म्हणून ते घेतलें. तुमचो जो डिमांड आसलो की ताका पयलीं अरेस्ट करून हांगासर हाडचो आनी मागीर कितें आहा तें आमी फुडलें पावल घेतले. तेच आमी आतां PI कडेन ऑलरेडी उलयले की आमकां खंय तरी अंधारान दवरप जालें हांगा. आमकां जेन्ना जे ऑफिसर आसलो तेजे कडेन आमी उलयले, तेणें आमकां सांगलेलें की तुमकां आमी आफयतले म्हणून, पूण आमकां ना आफयता. 4 सुमार खंय तरी म्हाका दिसता ताका एक भंय आसलो की ह्या गोश्टीचेर खंय तरी ताका लोकांक फेस करपाची ताकद नासली. म्हाका ताका एक सांगपाक जाय, जेन्ना तुका लोकांक पब्लिकली फेस करपाची ताकद ना तेन्ना कसले गैर स्टेटमेंट्स जी आमची श्रद्धा आसा तेजेर ताणें करचे न्ही. आनी ह्यान फुडें सुद्दां तेणें जेन्ना तो आपलें तोंड उगडटलो तेन्ना सांबाळून उगडचें. येस. सो आतां फुडलें पावल कितें आहा? आतां तुमी रावता 2 दीस रावता. तो जाहीररित्या तेणें सांगला की आपूण गांवान येवन लोकांची आनी ग्रामदेवीची माफी मागतलो म्हणून. जर ते 2 दिसान जायना जाल्यार फुडलो कितें एक्शन प्लॅन आहा तो देवस्थानाक कन्सिडर करून आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन फुडलो आमी पावल उचलतले.